Now, leaving the footpath, as far as roads are concerned, all the roads have been complete. Okay, so major जो कंपोनंट आसलो पळय न्हू, 250 क्रोड कॅमेराकूच गेले म्हणून आयकता आमी. ते हांव न्हू कॅमेरा. कॅमेरा 250 करोडाचे पणजे जाय आसले. I don't know. Major chunk- See, I will not comment on a thing that technically I am not sound. तुमकां दिसना जर 250 कोटीचे कॅमेरा पणजेन घातले? घालतले आसतले, अजून आहा न्हू टायम. चौकशी बी पण तुमी करतले? चौकशी ताजेर Whether- चौकशी कांय करपाचें ना. It is आतां हें पयलीं जावं दी न्हू. Let this work be complete. ते चौकशी करूंक लागले, मागीर हें काम कंप्लीट जाता. नो, आमकां कितें जालें, एक मेन ड्रेन करूंक जाय हिंगा आमचे पुणे पुणेकर नगर थिंगा सावन तो सारके दर्याक वयता तो तो एन्ड मागीर सगळे रस्ते So strong water. हय, ते सगळे रस्ते मागीर will be connected to that drain, so that will only be done later on. Later, okay. पण अंदू पणजे बुडपा ना? पळय, पणजे बुडपाक ना हांव म्हज्यान सांगूंक जायना, कित्याक अजून तें कंप्लीट जावंक ना. पणजे बेसिकली बुडटा, it is because of एकूच वर्स that water. बुडटली. हा. एकूच वर्स बुडटले आनी No, no, एकूच वॉटर बुडटले. See, in rain, this thing, those things I cannot. Quality of वर्काचेर परत एक परत एक क्वेश्चन. मोठो प्रश्न येता क्वॉलिटी ऑफ वर्काचेर, कारण इमॅजिन पळय, क्वॉलिटी ऑफ वर्क कितें, तांकां टेंडर दिता तेन्ना स्पेसिफिकेशन केलेलें आसता, कितें कितें कसलें क्वॉलिटी कसली मेंटेन करूंक जाय. आतां सपोज जर कोणें मेंटेन करूंक ना, कितें जालेलें आहा, that we will come to know on that tender. There must be a time specific flight time, say 6 months, one year or whatever, that nothing should happen for that. So तें कितें जालें, just some minor here and there, those things will be taken care of. Quality बी फाटल्यान आतां शीतल हॉटेल बी आहा पळय न्हू, That will त्यो go. Demolish That is, करतले? That is government land. तांकां हें केला नोटीसीस? तांकां सगळें नोटीस केलें collectorate, it is in collectorate. कोर्टान बी गेल्ले ते म्हणून. There is nothing because it belongs to the government. Okay They have got पण no केन्ना locus. डेमोलिश करतले? They, maybe any time.